कोविडाच्या टायमार 305 एम्प्लॉईज जे घेतिल्ले तांकां जॉब सेक्युरिटी ना. तांणी ते टायमार आपले जिवाचो विचार करनासतना सरकाराक आकांताक आयिल्ले गोंयकारांक आदार करपाक ते फुडें सरिल्ले. तांकां जॉब सेक्युरिटी ना. तांचे पयलीं तांकां अश्युरन्स दिल्लें की तुमकां आमी कन्फर्म करतले म्हणून. आतां सरकार नेगार वता आनी हे नेगार वचप म्हळ्यार घातक विश्वासघात हो. जे मनीस जांकां आमी नॉर्मल इंग्लीश भाशेन कोवीड वॉरियर्स म्हणटात, म्हळ्यार बेसिकली हे कोविडाचे एक महामारीच्या विरोधान झगडुपी वॉरियर तांकां जर आमी घात करतात जाल्यार आमी समाज म्हणून खंय पावले हो विचार करपाची गरज आसा. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां अंदू चड हे लागिल्ले म्हजे म्हणटार कांय न्ही. हे चड करून हे वाळपय आनी पोरयेचेच हे तांचेच ते म्हणल्यार कमळाचेच लोक ते. पूण तांकां ते टायमार ते फुडें सरिल्ले म्हणून तांचो घात जावंक जायना. तांकां जॉब सेक्युरिटी मेळूंक जाय आनी तांकां सरकारान एब्जॉर्व करूंक जाय परमनंटली. हो इशू हांव जसो मेळटा तसो रेज करपाक ट्राय करता. Like, subscribe and get notified.